दिसपट्टी तोराय कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. मायाची 4 तारीख 2024. ओत्मो वस्ती कोरी. उत्पत्ती 21 आनीक 2. पूण प्रितुमेक आकार नाशिल्लो, सोमदीर काळोखांत बुडलो आनीक देवाचो ओत्मो उदका वयर वस्ती कोरी. पळय, पवित्र ओत्मो त्या पयलीं रोंबाक उदकाचे वयर वस्ती कोरी आनी आतां पासून तो आमचे वयर वस्ती कोत्ता. आनीक देवाची एक मोहिमेवंत उद्देश आसा. पवित्र ओत्मो आमचे वयर आयज वस्ती करूंक. रोचनेचे वेळार पवित्र ओत्मो जेन्ना प्रितुमेचेर आनीक वयर वस्ती कोरी तेन्ना ताचे वरवीं थिंगा सोबीत शेतां, फुलां आनीक वनस्पती आनीक बरे नदी, हे सगळे झाडां, पेडां आनी सुकणीं आनी जनवरां सगळीं कांय नासलें, तितूंतल्यान ती उत्पन्न जालीं. आनीक हो पवित्र ओत्मो तो रोशनेच्या वेळाचेर तेन्ना तो वस्ती कोत्तालो. आकार नासलेले थिंगासोर तितून ते एक बरो वातावरण खुशालकायेचो आनी भरपूर कायेचो उत्पन्न जालो. आनीक खंय काळोख आसलो थंयसर सुर्या, चंद्रीम, नखेत्रां हें सगळें थिंगासोर रचून आयलें. हो वस्ती कोत्ता तो ओत्मो देवाचो ओत्मो जावन आसा. जे मेल्या ते पासून वस्तू भितर एक नवी रचना करून हाडटा. आनीक तो आयजूय तो आसा. रोमकारांची चिटीन 4 आनी 17 आमी तें पळयता. तुजें जिविताक पासून आयज तो जरी तर आकार ना, बोरवोसो ना, दुकान आसाय जाल्यार तो पवित्र ओत्मो आयजूय तुजे वयर तो वस्ती कोत्ता आनीक तो कितें तरी नवें रचून हाडूंक तुजे भितर सोबीतकाय, आशा आनी बरें करूंक तयार आसा. वयर तो वस्ती कोत्ता तो ओत्मो आनीक तो आयज पासून ताणें तेन्ना पासून तें व्हरोण्यान वाट केली. नदी आनीक नदी व्हांवयल्यो आनीक रानान पासून थिंगासर नदयो जाल्यो. आनी आमी तें हें उतर जेन्ना आमी आतां आयकता तेन्ना हो वस्ती कोत्ता तो देवाचो ओत्मो तुका एक भासावणी दिता. आयज ह्या वेळाचेर तूं आयकता आसतना इजायास पुस्तक 40:3 आनी 18 आनी 19. आदल्या घडण्याचो आनीक उगडास करूं नाकात, पुर्वल्या काळाचो घडण्यो मनांत हाडूं नाकात. पळयात, एक नवें कर्तूत हांव करूंक वेता, तें घडून दिसना तुमकां? हय, हरण्यांत हांव एक रस्तो कोत्ता, पदोंग जमनीचेर नदी व्हांवयशी कोत्ता. तेन्ना तूं देवाचें उतर पाळटाय आनी ताका पातयेताय आनीक हो ओत्मो जो वस्ती कोत्ता तो तुजेर देंवोन येतलो आनी तुजे भितर एक नवें कितें करून एक नवी रचना आनी पदवी तुका दितलो. सावलू आदल्या कोरारान पासून ताका देवान बदल्लो. सावल ताका मागलो राजा कसो आनीक इस्रायलाचो राजा ताका केलो. 1 सामुएल 10:1. पवित्र ओत्मो ती वाचती जी सारा जावन आसलेली ती जाणटी जाली, पिराय ताजी जाल्ली आनीक भुरगें जावपाचे पिराये भायर पावल्ली ती. आनी पवित्र ओत्मो तिचे वयर जो वस्ती कोरी तिचे भितर वावर करून तिका आयजक फावो जालो. आनी तितलेंच न्हय, आयज पासून अब्राहमाचे सगळी जी संतोश आसा ती तांचे ह्या संवसारांत तो वावर कोत्ता. देवाच्या भुरग्यानो, हो देवाचो ओत्मो जो वस्ती कोत्ता तो तुमकां ताच्या पुताच्या रुपकारांत आनीक ताचे भाशेन तो आनीक कोत्ता. 2 कोरिंथकारांक बरयल्ली चीट 3:18. आनी तो तुका सिद्ध कोत्ता आनीक तुका तो ताची क्रिस्ताची व्हंकल करूंक तयार कोत्ता. नियाळ कोर एजिकेल पुस्तक 30:7 आनी 4 आनी 5.
आनी हें जावन आसा पळय देवाचें उतर. आयक, हांव तुजे भितर सुवास घालतलो आनी तूं जीव जातलो. आमेन. सकाळचें वाचप पयलो राजा 16:17-18 आनी सांजचें वाचप लुकाचें शुभवर्तमान 22:40 40 आनी 7-70 आनी 1 सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.